These include that the central government would target reaching a net GDP ratio of 5.6% of GDP in BE 26-27 compared to ते सरकारान सिम्प्लिफाय म्हणजे कोणे तुम्ही टॅक्स हे जावपाची गरज ना, तुम्ही टॅक्स कंट्रोल आसपाक जाय अशी गरज ना. तुमचे इन्कम तुम्ही tax demand. As an additional measure for reducing their returns, even after reassessment proceedings have been initiated, and an additional 10% tax rate over and above the rate applicable for the assessing officer will then use only this updated return in his proceedings. There is already a framework for Australia to get accounts audited, non-furnishing of transfer pricing audit report. संकल्प भाई तुम आगे बढ़ो, भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की वंदे वंदे. ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर जे युनियन बजेट आयज लोकांच्या समोर हाडलेले आसा 26-27 आनी तेज्या लागून आयज आमी मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीसून आयज आमी व्हड संख्येन सगळे आमचे मुर्मगांव गोवाचे लोक हांगा उपस्थित रावलेले आसा. लायव्ह बजेट आमी पळोवपाक लागलेले आसा. आमी जे ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टरांचेर आमकां पूर्ण विश्वास आसा. फक्त आमच्या गोंया खातीर न्हू आख्ख्या देशाक लागून जे बजेट प्रेजेंट जातले तेजे भितर आमच्या बारीक समाजाच्या लोकांक बारीक लोकांक हेजो भरपूर फायदो मेळटलो. आनी आयज जशें 2025-26 जे बजेट जाल्लेले आनी तेजे भितर भरपूर लोकांक हेजो बेनिफीट मेळ्ळो, स्पेशली इन एग्रीकल्चर सेक्टर, हेल्थ सेक्टर, एड्युकेशन सेक्टर, जे आमचे बारीक बारीक स्टेशनरी आयटमाचेर जो बेनिफीट मेळ्ळो, इन्कम टॅक्साचेर आमकां पर्सनल जो इन्कम टॅक्स भरता तेजेर बेनिफीट मेळ्ळो. अशे खुबशे आमकां हे बजेटा भितर बेनिफीट मेळ्ळेले गेल्या वर्सा. सो ह्या वर्सावूय म्हाका दिसता तेजे पेक्षा जास्त बेनिफीट मेळटलो. सद्या बजेट चालू आसा, आमी ते लायव्ह पळयता सगळे जाण. तेजे लागून जो व्हड संख्येन हांगा सगळो मुरगांवचो लोक उपस्थित रावल्या कारणान हांव तेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे बेगीन रोखडेच मार्चा भितर आमचे गोंयचे बजेट येवपाचें आसा. जो ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर जो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत ते प्रेजेंट करतले आनी तेज्या भितर सुद्दां आमचे गोंयचे ज्या लोकांक हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट मेळटलो. गेल्या वर्सा आमी पळयलेले जे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे बजेट प्रेजेंट केलेले हे बारीक लोकांक लागून आसलेले, आमच्या गोंयकारांक लागून आसलेले. अशेंच आमचे बजेट 26-27 येता ते मार्चान आमकां पळोवपाक मेळटले. आतां सद्या आमी युनियन बजेट 2026-27 जी आमची फायनान्स मिनिस्ट्री आसा तेंच्यांनी आयज प्रेजेंट केल्लेले आसा आनी हे लायव्ह आमी पळयता. आमच्या सगळ्या लोकांचे तर्फे मुरगांव गोवाच्या लोकांचे तर्फे हांव आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी तशेंच फायनान्स मिनिस्टर तेजे धन्यवाद करपाक म्हणपाक सोदता. कित्याक बरें बजेट आमकां आख्खे देशाक मेळटले. सद्या जे पॉयंट्स थोडे सांगलेले आसा तेजे भितरूय आमकां बेनिफीट मेळ्ळो आसा आनी फूल बजेट कंप्लीट जाल्या उपरांत जे मेन आमकां बेनिफीट मेळ्ळो आसा तेजेर परत आमी उलोवपाक फुडें येतले. जाता की आयज इंडियाची जी बजेट आमचे हे करता प्रेजेंट करता ती एक महिला आसा, आमची फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारामन. ते आसातूच आनी एवरी टायम बजेट म्हणटा तो सगळ्यात जास्त कोणाक इफेक्ट करता जाल्यार आमच्या असल्या हाऊस वायफाक जी घरांतली आपलो मातसो सुद्दां जर रेट वाडलो जाल्यार तेंचो बजेट खंय ना खंय हालता. तेंचो घर सांबाळपाक मातशे त्रास जाता. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा आमच्या वित्त फायनान्स मिनिस्टराचेर की आमचो हो बजेट एकदम बरो आसतलो. आतांच हांव बजेट पळयतालें तितून आमचे जे गर्ल्स आसा गर्ल्स हॉस्टेल एवरी डिस्ट्रिक्टान अनावन्स केला तेंच्यांनी करतले म्हणून. तशेंच आमची जी सिनियर सिटीजन आसा तेंच्या खातीर बरे मेडिकल फॅसिलिटी दिवपाचें बीन अनावन्स केला. खुबशे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आमचे तेंच्या खातीर बिझनसान कितें तरी एंटरप्रिन्युअर म्हणून तेंच्या खातीर खुबशी सवलत तेंणी केल्लेली आसा. अशें आतां आमी अर्देच पळयलेलें आसा बजेट. हेच्या फुडें बीन म्हाका दिसता आमच्या बायलां खातीर बरेचे बरे कितें तरी चिंतलें आसतलें. आमच्या बायलांक कशें एम्पावर्ड करपाचें हेजे दृश्टीन फुडें व्हरपा खातीर बजेट म्हाका दिसता हो खरोखरूच खूबच बरो आसतलो. 2026 to 2027 हो बजेट इफेक्ट करता. आनी आतां पयलें ह्या काळान आमकां बायलांक फुडें काडपाक खरोखरूच आमची मोदी सरकार खूब प्रयत्न करता. आनी म्हाका ह्या
आमच्या मोदी सरकाराचेर खूबशे विश्वास आसा अशेंच आमच्या बरोबर रावतलो लेडीजां बरोबर म्हणून. फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारामन हाणें 26-27 ह्या आर्थीक वर्सा खातीर बजेट संसदेन दवरिल्लें आसा आनी आमी दर वर्सा आमी रावतात हें बजेट केन्ना येतलें आनी तो दीस आयज येयल्लो आसा. आनी जेन्ना आमी पळयतात भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येयत सावन सगळ्यो ज्यो बजेट जें आसा हें कॉमन मॅन जो आसा जो सकयल्या थराचो जो मनीस आसा ताका बेनिफीट कशें जातलें हेंच ह्या सरकारान पळयल्लें आसा. इन्कम टॅक्स हे आमकां सगळ्यांक कॉमन मॅन जे आसा सर्वसाधारण जे लोक आसा तांच्या खातीर एक खूब गरजेचें एक हें आसता. आनी ते आमी पळयल्लें आसा की आमी दर वर्सा चिंत्ताले आमकां जे इन्कम टॅक्स रिटर्न जे फायल करचे पडटा तितून खूब कचकटी आसताल्यो पूण तो टॅक्स कन्सल्टंट किंवा चार्टर्ड अकाउंटंट आसा हे ताणेंच तो फायल करपाक शकता. पूण आयज एक सरकारान अशें एक सिम्प्लिफायड करून एक्ट केला की जो सादो मनीस जो आसा म्हजें इन्कम कितलें आसा त्या प्रमाणे हांव तें म्हजें इन्कम हांवूच फारीक इन्कम टॅक्स रिटर्न हांवूच फारीक करूंक शकता अशें एक स्कीम ह्या सरकारान काडिल्ली आसा. आनी ते फॉर्मां जी आसा ती खूब सिम्प्लिफायड केल्ली आसा. तशेंच हांव आनी एकदां पळयतालो बजेट तेन्ना आमचो नाल्ल पळयता आमी आयज आमचो गोंयकाराचो नाल्ल हो खूब आमच्या जेवणाचो खूब गरजेचो एक वस्त आनी आमकां ती दर दिसा आमकां कडयेक आमकां नाल्ल हो जायत आसता. नाल्ल हो दिसान दीस म्हारग जायत आसा. नाल्लाक रेट सकयल कसो येवचो ह्या खातीरूय ह्या सरकारान बरें तेजेर हें काडिल्लें आसा. आनी सॅम्पलिंग जें आसा तें चड नाल्ल दितले उत्पादन जें चड नाल्ल दितले अशी एक स्कीम सरकारान काडिल्ली आसा. ती आमच्या गोंयकारां खातीर खूब फायद्याची ठरतली. तशेंच ते दिव्यांग जे आसा तांचे कडेन इन्कम काय आसना तांकाय खातीर जे तांकां जे आर्टिफिशियल तांकां हात पांय लागता तेज्या खातीरूय सरकारान ह्या आयच्या बजेटान आमी पळयताले सरकारान एक स्कीम काडिल्ली आसा की तांकां ती सवायच्या सवाय ती मेळपाक जाय ह्या खातीरूय ह्या सरकारान अशी स्कीम काडल्या तातूंत हें आसा. अशे जायत्योश्यो आसात येवजण्यो फुडें बजेट चालू आसा ते आमी पळोवया. पूण सरकार हें बजेट बरें दितलें. हें गरिबांचें साद्या गरिबांचें हें बजेट आसता तें अजूनय आसतलें अशें आमी आज बाळगिता. देव बरें करूं. आयज हे बजेट चालू आसा 2026-27 खातीर आनी आमी त्या बजेटाचें स्वागत करता कारण काही गोष्टी आसात ते खरेंच गोंयकारां खातीर इम्पॉर्टंट आसात. आतां जशें सांगलां तशें नाल्ला खातीर नवे सॅम्पलिंग काडून नवे उत्पादन वाडोवपा खातीर प्रयत्न चलतले. त्याच बरोबर टुरिजम कॉरिडॉर नवे तयार केल्लेले आसा जेणे करून जी तीर्थक्षेत्रां आहात ती कनेक्ट जातली अशें सुद्दां सांगलेलें आसा. हेचो गोंयाकूय सुद्दां फायदो जावपाची चड शक्यता आसा कारण हे चडशे ट्युरिस्ट गोंयांत येवपाची शक्यता त्या कॉरिडॉराक लागून शक्य जातलें. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार नवे युनिवर्सिटीज स्थापना करपाचें आतां बजेटांत सांगलेलें आसा तेचेंय आमी स्वागत करतात. हे अशे गोष्टी आसात जे करून एक कॉमन मॅनांक तेंच्या खातीर एक बरी गोष्ट ही आसा जेणे करून आमी तेचें स्वागत करपाक जाय. आनी हांव मना पासून ह्या बजेटाचें स्वागत करता. आनी आनीकय गोश्टी कितें मेळपाचें आसा आमी चिंत्ता की मोदी सरकार आमकां बरें आमकां बजेट दितलो आनी जेणे करून आमचें जीवनमान राहणीमान सुदारतलें अशी अपेक्षा करता. धन्यवाद. 2026-27 सामान्य कॉमन लोकांक लागून खूब इम्पॉर्टंट आहा. सगळ्यात पयलीं हांव खरेंच एप्रिशिएट करता ते एफर्ट्स आमच्या आमदारान घातले. हाजो लायव्ह स्क्रिनींग शो दवरलो ताणें आनी इतल्या लोकांक वांगडा हाडून दाखोवन ताजो एक प्रयत्न आसलो कितें तुमी अंडरस्टँड जावपाचो बजेट एक्झॅक्टली कितें तो. आनी खरेंच सगळ्याक खूब संख्येन लोक येयलो आनी इंटरॅक्शन जाता उलोवप जाता. एज अ कॉमन पर्सन आमकां BJP गव्हर्मेंटासून सदांच एक्सपेक्टेशन हाय आसा आनी तेंच्यांनी आमचें एक्सपेक्टेशन सदांच हाय दवरला. सो आयज हांव एक्सपेक्ट करता एज अ कॉमन पर्सन दॅट तेंच्यांनी लोकल एम्प्लॉयमेंट तेजेर फोकस घालपाचो. तसोच वेलफेअर ऑफ फार्मर्स कॉमन रिलीफ फॉर कॉमन पीपल इन्फ्रास्ट्रक्चर हेजेर तेंच्यांनी एक वेटेज घालपाचो. आनी हांव अपेक्षा करता की हो बजेट सगळ्यांक एक सुकून दितलो आनी बऱ्या भशेन जातलो. जे फायनान्स मिनिस्टर आहेत बजेट सबमिशन करपाचो आसलेलो खरेंच साम डिफरंट पॉयंट्स ते न्यूली घेवन येयला लायक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या युनिवर्सिटीचे म्हाजे हेल्थाचे तेजे वयल्यान एक्चुली आमकां कितें गरज आसा पळय तेजे वयल्यान ते बजेट सबमिशन करपाचें. होपिंग सो वील गेट अ गूड बजेट इन मार्च आमचो येवपाक जाता.